आपाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सोबे असो ख्रिस्त तई मोगाच्या भवनो आणि बहिणीनो जेजू बळकाक मान करूंक ताका अर्घां दिवंक आणि ताची ससाय मागोंक आज हांगासर आमी संगता जमल्या. तीन दिसांची तयारी आमी केली आत्मीक तयारी तिची ताची आणि तशेंच आयचो मुख्य संदेश जावन आसा ख्रिस्ताक नशिया आनीक आमी नवें जिवीत सुरू करया. मोगाचे न्हू हरये पटी ख्रिस्त आमकां भेटता आसतना आमी नवे मनीस जाय जंय नव्या वाटेक तो आमकां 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 चलोंक तो आमकां सुचन दिता अशें आमी ख्रिस्ताची खरी भुरगीं जावन जिवंक शकता. तर प्रत्येक जावन आज आमी मागचें हरएका ख्रिस्तांव खातीर हांगासर आशिल्ल्या सकड कुटुंबाच्या संध्या खातीर तशेंच आमच्या दानी खातीर आज आमी हे मिसाचे बलिदान भेटयता. तो सुजेजू बाळोक तुमच्या सर्वांचेर ताची धाराळां आशिर्वादां वतून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. हें आमच्या मतींत दवरून आमचीं पदकां वळखून घेवया. आमची काळजां आमची मोनां आमी नितळ करया. नितळ काळजान आनी खऱ्या मोनान हें बिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी मुखार सरया. देवान सोबी संवसार रचलो. ते रचनेचो कुवर कसो मनशाक आपल्याच स्वरुपायचो आनी सारक्याचो केलो आनी देवान आपणाचे जिवीत मनशा थंय वांटलें. पूण मनशेच्या अविधेयपणान हे भाग ताणेंच होगडायलें. हे वरवीं मनशान आपणा थंय पेल्या थंय आनी देवा थंय आसलो संबंद मोडलो. हो तितोडो संबंद नवो आनी जिवो करूंक देवाची कृपा जाय ही चिंता मतींत आटोवन आमच्या उण्यापणाची दूख आमी धरया. बेंदेर लागलो फांटो. रुखा फांट्याक बेंदेर लागले तर मागीर तो फांटो फळ दिना, जिवत्व मरता. ख्रिस्ताक नेसच्या बदलाक संवसारी ओश्यांच्या बेंदेराक आंगर घेवन जिवोवचे प्रयत्न जाणा आसूनय आमी केला आनी अशें फळा विण जालें. हांव असल्या दुर्भागी जिविताक पाठ करूंक आशेता आनी सुकुल्ल्याक बोक्साणें मागता. वाली वाट आपणा खातीर पेडची तर ती वात न्हय, ती जळता तर चार सोगांक उजवाड दिता. आमकां देवान मतीची चुरुकाय हात पांयांक बळ आनी आर्थीक ग्रेस्तकाय दिल्या. तांतली इल्ली मजत आमी गरजेवंतांक पावच्यांत पाटी केलां. आमची देण्या वात आमच्या खातीर मात्र पेटोवन हेरांक काळोखान सासपोवंक सोडलां. असल्या बेजबाबदारीच्या जिविताची दूख पावता आनी बोक्साणें मागता. वारें मनशाक रूप दिल्ल्या देवान ताच्या नाका फुडांनी आपलोच स्वास फुंकलो. अशें आपलें जिवीत मनशाच्या जावच्याक येवजिलें. पूण देवान रचल्ल्या रचनांक आनी वस्तूंक लब दवरून गेल्या आसता
रसनाराक फाव तो जागो जिणेन दिवंक सुकले हांव. ताणें दिल्लो जीव आमचे थंय आसा तरी तो जिवाळ दवरूंक सकूंक ना. असल्या कृपे भायल्या जिविताचे लबदणेची धूक पावता हांव आनी बोक्साणें मागता हांव. सपदेदार देव आमचे काकूल करू आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. प्रीतीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडून केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जिवितांत ताची घोडसाण साकून दादोशी जावंक आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या समयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेतान रजवट चलयता सस्ताच्या सस्ना. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासाप. राष्ट्रा मदे भस्ट जाल्ले ते मुझे नांव, तुमी तांचे मदे भस्टयल्ले ते नांव हांव परत्यान पवित्र करतलो. आनी तुमचे उदेशी हांव तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो. तेदना हांव सर्वेश्वर म्हूण तांकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेश्वर. हांव तुमकां राष्ट्रा मदलो काडतलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या काशा देशांत हाडतलो. नितळ उदक हांव तुमचेर शिंपडतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळापणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमच्या भितर
घालतलो। तुमच्या कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडतलो आनी तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो। म्हजो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो। तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशें करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो। तेदना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात। तुमी जातल्यात म्हजी परजा, हांव जातलो तुमचो देव। देवाचे उतारे। सर्वेस पोराजा मोहिमेर तो नेसला, सर्वेस पोराजा वैभवन तो भरला। सर्वेस पोराजा मोहिमेर तो नेसला, सर्वेस पोराजा वैभवान तो भरला। सर्वेस पोराजा मोहिमेर तो नेसला, सर्वेस पोराजा वैभवान तो भरला। सर्वेस पो मोहिमेर तो नेसला, पदवेंची अंगवस्त्रां सर्वेस पोर नेसला। पृथ्वी हाल नास्तां उरता, सिंहासन बोरते सदांस ते सर्वेस पोर आमचो सासनाथान आसा, उन्नती आसलोलो मोहिमेन पर जळता। सर्वेस पोर आसा मोहिमेन तो नेसला, सर्वेस पोर आसा वैभवान तो भरला। सर्वेस पोराजा मोहिमेर तो नेसला, सर्वेस पोराजा वैभवान तो भरला। सांत पेद्रोच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप। ह्या बसोत तुमच्या जानवयेचे खांबार बांदून जागी रावा। जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुमकां लाभोंक आसा त्या कृपे देण्याचेर तुमचो भरवसो परिपूर्ण दवरा। विदेही भुरगीं तुमी, आदीं तुमच्या नेणारपणाच्या दिसांनी केल्ले बरी तुमच्या वायट ओडण्या प्रकार तुमी सलनाकात। भगार तुमकां आपोवणें दिल्लो देव जशें भगवंत तशें तुमी सर तुमच्या सालेन भगवंत जाया। पवित्र पुस्तकीं बरोवन आसा, हांव भगवंत देखून तुमी भगवंत जाय जय। ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे हरियकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुमी उलो करतात। तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत
तुमची सगळी जिनी भक्ती बिरांतेन मांडून हाडा. तुमच्या पूर्वजांतावन देवन आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नासतेल्या मालान न्हय, भगार आईबावीन आनी कथावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान. संवसाराच्या स्थापने आदीस देवान ताका विसलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासून ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलेल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मारिपात तुमी सत्मानूंक लागल्यात. अशें तुमचो भावार्थ आनी भरवसो देवाचेर तुमी दवरला. देवाचे उतार हे सर्वेस पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसूम्या. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतले तांकां काड म्हण हांव मागिना, पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हण हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतार सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवेंय तांकां संवसारांत धाडल्यात. आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. हांचे पासत मात्र हांव मागिना. भगार हांचे उतार आयकून म्हाका सत्मान तेल्या पसती हांव मागतां. बापा ते समेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी. तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हण संवसारान सत्मानचे पसत ते समेस्त एक जावन आसूं. देवाचे उतर हे बळका जेजू तई. म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो,
आज आमी नियाळसो विशयी जावन आसा. क्रिस्ताक नेसिया पवित्र जावया. खान नेसन आनी टिकानो मनशाच्या मुळाव्या गरजा पैकी सड आनी सड महत्व घेतात. फूड क्लोदिंग एंड शेल्टर. एक व्यक्ती कितें खाता तें आमी हेरातावन लिपोवयेत. एक व्यक्ती खंयसर रावता तें आमी गुपित दवरयेत. पूण एक व्यक्ती कितें नेसता तें हेरांतावन लिपोवंकय जायना आनी हेरांतावन गुपित दवरूंकय जायना. त्या देखून एका व्यक्तीच्या जिवितांत ताचें नेसन सड आनी सड प्रामुख्यता घेता. आनी एका व्यक्तीच्या नेसना द्वारे समाजेंत तसो आसचो तो स्थान मान गौरव आनी एका रितीन तसो हुद्दोय कसोलो म्हणून एका व्यक्तीचें नेसन दाखोवन दिता. कोणी एक व्यक्ती काकी वस्तूर घालून आयलो तर एकस तो पोलीस नाजाल्यार ड्रायव्हर कंडक्टर वा राखवली म्हणून आमी ताच्या वस्तुरा द्वारे नेसना द्वारे आमी समजून घेता. तेंसी एकलो दोवे वस्तूर घालून आयलो तर भविश्या हो एक दाकतेर वा एक नर्स जावंक पुरो म्हूण आमी चिंता. तेंस एकलो काळो कोट घालून ल्हानशें दोन धोवी ठाई बांदून आयलो तर हा हो कोर्तीचो वकील म्हणून आमी समजता. तेच परी एक बरें शर्ट पॅन्ट सूट बूट घालून आयलो तर हो एक जंटलमॅन. तेच परी एक स्त्री बरी एक साडी न्हेसोवन कांकणां घालून गळ्यान कार्या मनी सोबोवन आयले तर ही एक काजरी स्त्री अशें आमी समजता. इस्कालाचीं भुरगीं युनिफॉर्मां घालून गेलीं तर खंयचें युनिफॉर्म घाल्लीं भुरगीं खंयच्या इस्कालांत शिकतात आमी सोदून काडटा. तेच परी युनिफॉर्म घालून आसले व्यक्ती खंयच्या ऑफिसांत खंयच्या कंपनींत काम करतात तें आमी सांगूंक शकता. कादी घाल्यार तो पॉलिटिशियन आनी जैलांत आसल्या कैद्यांकी तांचेच म्हणलें एक वस्तूर आसता. तितलें मात्र न्हय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी नेसच्या वस्तुरा द्वारे आमी खंयच्या धर्माक सर्वेता तेय कळोवन येता. कावी घालून कोणी आयलो तर तो हिंदू संन्यासी. धवो लोब घालून आयलो तर आयो आमचो पाद्र्याब. कोणी एक धवी टोप्पी माथ्यार दवरून आयलो तर हा यो आमचो मुस्लिमांचो मुल्ला. वय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमच्या सालत्या जिवितांत आमी नेसच्या नेसनाक महत्व आसा. आमी नेसच्या त्या नेसना द्वारे एका व्यक्तीचें व्यक्तित्व आमकां कळोवन येता. स्थान मान गौरव तसो हुद्दो हे सगळ आमच्या नेसना द्वारे आमी सोदून काडता. आज आमी न्ही हाळता क्रिस्ताक नेस्या. तर क्रिस्ताचें नेसन खंयचें? लांब काड, लांब केस, धवो दोगलो, तांबडो शेलो, हें फॅन्सी ड्रेस क्रिस्ताचें ड्रेस न्ही. क्रिस्ताचें नेसन कितें म्हळ्यार मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी भाग्यवंत जावचें. क्रिस्ताचें नेसन कितें म्हळ्यार आमी पवित्र जावचें. त्या देखून मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमा समेस्तांक
पवित्र जाऊँक आपोवने मेळ्ळां, आमा समेस्तांक भाग्यवंत जाऊँक आपोवने मेळ्ळां, आनी हें आपोवने आमकां मेळिल्लें आमच्या पवित्र स्नाना वेळार. आमच्या पवित्र स्नाना वेळार आमकां भाग्यवंत जाऊँक पवित्र जाऊँक आपोवने मेळिल्लें आसा. आनी ह्या पवित्र स्नान दिवच्या रितींत एक रीत आसा, याजक एक धवें वस्तूर त्या नेणट्या बाळश्याच्या आंगार घालता आनी सांगता, क्रिस्ताक तूं न्हेसलाय, क्रिस्ताक तूं न्हेसलाय, आनी मोरा पर्यंत ही न्हेसान सांबाळ. तें धवें वस्तूर आमी मोरा पर्यंत सांबाळूंक आसा. त्या देखून मोगाच्या भावन आनी बनीनो हांगा आसल्या आमी सोमेस्तां क्रिस्ताक न्हेसल्यांव आनी पवित्रपणाक आपणावचे दिवशी आमी आमची सालती मेटां काडून आसा. त्या देखून वातिकन दुसरी महासभा ज्या हांगासो उजवाड म्हणल्या दस्तावेदांत सांगता, हर एकल्यांक भाग्यवंत जावंक आपोवणे दिलां. तितले मात्र न्ही, पापा फ्रांसिसान एक अपोस्तोलीक शिकोवन गेल्या त्या वर्सा आमकां दिल्ली, गौदे ते एत एक्झुलता ते, संतोष आनी उल्लास पावा. आयच्या ह्या आधुनीक संवसारांत आमी भाग्यवंतपण कशें आपणावचें हाचे विशीं तो आमकां शिकोवन दिता. आनी तो म्हणटा, जर हांव एक भाग्यवंत जावंक जियेना तर तें एक व्हड दुरंत, एक्सिडेंट, तें एक अवघड मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. जर आमी आमच्या सालत्या क्रिस्ती जिवितांत आमी भाग्यवंतपणी जियेनाव तर ताच्या की व्हडलें एक्सिडेंट, ताच्या की व्हडलें दुरंत, ताच्या की व्हडलें अवघड दुसरें ना म्हूण तो आमकां सांगता. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें तर लेवी शास्त्र पुस्तकांत आमकां स्पश्ट रितीन कळोवन येता आनी देव म्हणटा, हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जायचें. आनी आयच्या दुसऱ्या वचपांत पेद्रू आमकां सांगता ताच्या पयल्या पत्रा द्वारे, हांव भाग्यवंत देखून तुमी जायचें भाग्यवंत. ताका देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमा हर एकल्यांक भाग्यवंत जावंक पवित्र जावंक आपोवणें दिल्लें आसा. आनी हें भाग्यवंतपणाचें आपोवणें देवाचें एक वर्तें देणें, तें एक मोलादीक दिर्वें. कित्याक म्हळ्यार देव एकलो मात्र भाग्यवंत, देव एकलो मात्र भाग्यवंत, पूण मनशांनी ताच्या भाग्यवंतपणांत वांटेली जायजे म्हणून तो मनशांक आपोवणें दिता. त्या देखून भाग्यवंतपण देवान मनशाक दिल्लें एक वर्तें देणें आनी एक वर्तें दिर्वें. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, हें येदें व्हडलें दिर्वें, हें येदें व्हडलें एक आस्त आमचे थंय आसा, पूण जायते पावटी ही आस्त आमी आमची कर्ण घेवंक जायते पावटी पाटी मेटां काडटा. कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय थोडी सूख समजवणी आसा. खंयची ती सूख समजवणी? पयलें, पवित्रपण वा भाग्यवंतपण म्हाका सांगल्लें न्हय, ही एक आमची सूख समजवणी. पवित्रपण आनी भाग्यवंतपण पाद्रींक माद्रींक विसरून काडिल्ल्या थोड्या व्यक्तींक मात्र म्हूण आमी चिंतांव, ही एक सूख समजवणी मोगाच्या भावन आनी भयणीनो. पवित्रपण थोड्यांचें हक्क न्हय, पवित्रपण आमा समेस्तांची आस्त, आनी ह्या आस्तींत आमी भागीदारां जायचें, वांटेली जायचें. पवित्रपण थोड्यांचें हक्क न्हय, पवित्रपण आमा समेस्तांचे आस्त आनी हक्क. दुसरे मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमी जायते पावटी चिंतांव भाग्यवंत जायचें तर हो संसार सांडी जाय, भाग्यवंत जायचें तर आमी ह्या संवसारांत हांव पळून दाव जाय. पण पापा फ्रांसिस सांगता, ना,
जर खंय तूं आसाय, खंय तूं काम करताय, त्या जाग्यार तुवें भगवंतपण आपणाय जाय. त्या देखून भगवंतपण म्हळ्यार कुटुंबांत हांव पळ्ळ जावचें न्हय, जबाबदारेंत हांव पळ्ळ जावचें न्हय, मागर त्या कुटुंब जिवितांत वा जे आपोवणें देवान आमकां फावो केलां त्या आपोवण्यांत आमी शांतीपण सोदचें. आनी तिसऱ्या अणभोगाच्या भावन आनी भयणी न्हू, भगवंत जाय जय तर आमी असाधारण संगती करी जाय म्हूण चिंतां. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग्स जायतें व्हड व्हड कामां केल्यार मात्र आमी भगवंत जाता म्हूण चिंतां. पूण पापा फ्रांसीस सांगता, डू युअर ऑर्डिनरी थिंग्स वीथ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लव. तुजे सलते जिवितांत जें कितें ल्हान ल्हान कामां तूं करताय तें चड आनी चड मोगान तूं कर, ते दाळा तूं भगवंतपणाची मेटां सोडताय. वही मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ही सूख समजोनी आमकां भगवंतपणांत आकर्शीत करिना, मगर भगवंतपणांतल्यान आमकां चड आनी चड पयस लोटून व्हरता. त्या देखून आमचे थंय आसली ती सूख समजोनी आमी खाण उडयली तर खंडीत जावन आमी भगवंतपणा दिवशी मेटां काडूंक चड आनी चड सलीस जाता. पवित्र पुस्तकाचेर आमी एक नदर घाली तर दोन रुतीचें नेसन आमी थंयसर पळयतां. एक नेसन काकुळतीचें आनी एक नेसन सालवासावाचें. देवान मनशाक आपणाच्याच सारक्याचो आनी सुरुपायसो जावन रचलो आनी ताचे संगाता सदांच संबंदांत आस जाय म्हूण ताणें खुशी व्हेली. पूण जेदना मनशान पाताक केलें, आविदयपण आयलें, ते दाळा ताचे दोळे उक्ते जाले आनी ते दाळा ताका कळोवन आयले की आपूण विंगो आसा, आपूण नागडो आसा. तवळ म्हणजे सर्वांकाच्या भावन आनी भयणीनो, तांकां तें कळीत जावंक ना. कित्याक? देवाच्या कृपेच्या शेल्यान तांकां पांगुरुल्लें, देवाच्या कृपेच्या शेल्यान तांकां पांगुरुल्लें, तशें तांकां कळ्ळें ना. केदाळा ती देवाची कृपा तांचे तावन पयस गेली, कृपा तांचे तावन पळून गेली, ते दाळा तांकां तांचें विंगेपण नागडेपण दिश्टीक पडलें. पूण देव तितल्यार ओगो रावना, तांकां एका मनजातीच्या सांबड्या द्वारे नेसयता. मनजातीच्या सांबड्या द्वारे नेसयता हें आमी आयकता उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 3:20 आनी 1. एका मनजातीच्या सांबड्यान आदाव आनी येवेक नेसयजय तर एका मनजातीची खुणी जाली. हें आमी पोरण्या तेस्तामेंतान पळयता तर नव्या तेस्तामेंताक आमी आयल्यार आमकां कळोवन येता जेदाळा मनीस पाताक करून देवातान आनीकय चड पयस गेल्लो, परत ताका पाटी आडी जाय तर थंयसर आयलो जेजू क्रिस्त. आनी जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारच्या पयलें विंगो केलो. आनी मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, पोरण्या तेस्तामेंतांत एका मनजातीच्या सांबड्यान आदाव आनी येवेक वस्तूर दिलें तर नव्या तेस्तामेंतांत जेजू जावंक पावलो ती पास्काची शेळी. ताणें ताकाच त्या कुर्सार समर्पण दिलो आनी आमकां ताणें सालवासावाच्या त्या कुर्पे शेल्यान नेटयलें. पोरण्या तेस्तामेंतांचें वस्तूर जावन आसलें काकुळतीचें वस्तूर तर नव्या तेस्तामेंतांत सालवासावाचें वस्तूरान देवान आमकां नेसयलें. तर मुगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आमी नियाळ करता चड आनी चड आमी क्रिस्ताक नेसजय. क्रिस्ताक आमी नेसजय तर जें कितें आमी नेसलां तें काडी जाय. जर आमी क्रिस्ताक नेसजय तर येदोळ आमी कितें नेसलां तें आमी काडी जाय. त्या देखून खंयचें तें पोरणें वस्तूर आमी काडी जाय. गलातकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5:19-20 आमकां स्पश्ट रितीन सांगता खंयचें तें पोरणें वस्तूर. व्याभिचार, अनिश्कळपण, पोजडेपण, बोंब्या पुजा, माट, दुस्मानकाय, झगडीं, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनभेद, थंड, पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव,
हे सकट जाऊन आसा मोगाच्या भावण आणि बहिणीनो, आम्ही घालनासचे ते पोरणे वस्तूर. त्या देखून आयचे पहिले वसप आमकां सांगता, हांव तुमकां फाटी हाडतलो. खंयसर फाटी हाडतलो? त्या सुरवेर केदाळा सकट रसना रसल्या उपरांत त्या कुर्पेंत मुणीस आसलो, त्या कुर्पेक तुमकां फाटी हाडतलो. आनी जें कितें वस्तूर तुमी पोरणें वस्तूर घाल्लें आसा तें सकट हांव काडतलो, आनी नव्या वस्तुरांनी तुमकां हांव भांगुरतलो. तर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, खंयचें तें नवें वस्तूर? पयलें जावन शेगून. गलातगारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5:20-22 आमकां स्पश्ट रितीन सांगता, खंयचें तें शेगून आमी आमच्या सालत्या जिवितांत रुता करी जाय. मोग, संतोश, समाधान, सोस्निकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, बळेपण, स्वादमन, ही जावन आसात मोगाच्या भावन आनी भयणीनो क्रिस्तान नेटयलेली वस्तुरां आमी घाली जाय. हे जावन आसात शेगून. त्या उपरांत एफेसगारां बरयल्लें पत्र अध्याय 10:20 सविस्तार रितीन देव दिता तें रक्षा कवच खंयचें? सांत पावल आमकां सांगता, सत जावंक जाय आमचें कमरबांद, नीत जावंक जाय हृदय कवच, समाधान जावंक जाय आमच्या पांयाचे मोचे, भावार्थाची डाल जावंक जाय, भावार्थ ती आमची डाल जावंक जाय, आनी बाचाव्याचें देणें आमचें शिरास्त्रण जावंक जाय, आनी देवाचें उतर आमच्या हाती आसची तलवार जावंक जाय. जर मगाच्या भावन आनी भयणीनो हे गुणां देणी शेगुणां आनी देवान आनी जेजून दिवची ती नेसन आमी नेसल्यांव तर खंडी जावन आमची जिणी चड आनी चड शेगुणांनी भरलेली जातली. पयलें वस्तूर आमी घालूंक जाय तें शेगुणांनी भरलेलें वस्तूर. दुसरें मगाच्या भावन आनी भयणीनो येवकरिस्त. येवकरिस्त न्हय केवल आमची बायली सोबाय सडयता, आमच्या कुडीची सोबाय सडयता, भगार येवकरिस्त आमच्या आत्म्याची सोबाय सडयता. जें कितें आमी खाता ते परी आमी जाता. जर आमी जेजूच्या कुडीन आनी रक्तान पोशी जाता तर खंडी जावन सड आनी सड आमी जेजूच्या जिवितांत भागीदार जाता, आनी त्या जिवितांत आमी वाडोवन येवंक साध्य आसा. आनी येवकरिस्त जावन आसा मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आमच्या आत्म्याचें पोशण आनी आमच्या आत्म्याचें नेसन. तिसऱ्यान आमी नेस जाय जाल्लें आनी एक वस्तूर कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान पवित्र पुस्तकांत दाखोवन दिल्ली ते 3 खांबे वा 3 वाटो, मागणें, त्याग आनी उपास. मागणें म्हजो आनी म्हज्या देवा मदें आसुल्लो तो संबंद. केदाळ म्हणसर एक दाखवाल आनी फांटो सांगाता नांत तेदाळा थंयसर फळू ना. बाप जावन आसा ती दाखवाल आनी आमी जावन आसा ते फांटे. जर आमी चिडकून रावून हांव तर खंडी जावन आमचे थंय जीव आसना. आनी मागणें जावन आसा एक संबंद, एक सळावळ आनी हाचे मुखांत जाता थंयसर एकवट. केदाळ आमी मागण्या मुखांत चड आनी चड देवाच्या संबंदांत वाडटांव, तेदाळा मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमच्या सलत्या जिवितांत चड आनी चड भाग्यवंत आनी पवित्र जावंक आमी सक्ता. दुसरें जावन आसा त्याग, सक्रिपीस आनी दान धर्म. हे म्हजे आनी म्हज्या पेल्या मदले संबंद दाखयता. वय आमच्या सलत्या जिवितांत आमी कितें तरी इल्लें तरी आमकां उणें करूंक आसा, आनी हे उणें केल्ल्यांतलें आमी आमकांच दवरून काण घेवचें न्हय. बगार जें कितें आमी उणें करता, आमकांच आमी उणें करता, तें आमी हेरां लागीं वांटून घेतना मात्र आमचो संबंद एकामेकां थंय चड आनी चड वाडता. त्या देखून निमाणे झडते वेळार आमी कितें केलां, कितें सकट आमी आमचे खातीर केलां ताचे वयर आमची झडती जावची ना, कितें सकट आमी हेरां खातीर केलां
ताचे वयर आमची झडती जातली. हांव भुकेल्लो, तुवें म्हाका खाण दिलें. हांव तानेल्लो, तुवें म्हाका पियोंक दिलें. हांव विंगो आसलो, तुवें म्हाका नेसण दिलें. हांव आस्पत्रेंत आसलो, तुवें म्हजी भेट केली. वय मगाच्या भावन आनी भयणीनो, जें कितें आमी हेरांक करता हेरांतय आमचो संबंद वाडोवन येता. आनी हाचे वरवीं म्हजे आनी पेल्या मदो तेच बरी म्हजे आनी देवा मदलो संबंद चड आनी चड वाडता. तिसऱ्या मगाच्या भावन आनी भयणीनो, उपास उपास म्हाकास हांव कोण म्हूण समजोन काण घेवंक कुमक करता. एक स्वास समजवणी म्हाका दिवंक शकता. म्हाकास उणें केल्ल्यांत म्हजो संबंद चड आनी चड वाडता. थोडे फुडें आयच्या काळार मनीस ताकाच वळखना. आपूण कोण कितें तें ताका कळीत ना. ह्या उपासा द्वारे आमचो संबंद आमचे थंयच चड आनी चड घट जाता. आनी चवथ्या मगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमचे थंय आसा आनी एक बळादीक हातेर, तें जावन आसा देवाचें उतर. केदार आमी देवाचे उतर वाचता, तें नियाळता आनी त्या प्रकार आमची जिणी मांडून हाडटा. तेदाळा आमी आमच्या चलत्या जिवितांत कितें नेस जायी, कितें नेसोंक नजो, कितें करी जायी, कितें करूंक नजो, हें आमकां स्पश्ट रितीन कळोवन येता. जेजून ताच्या सगळ्या जिवितांत देवाचीच खुशी केल्ली. देवाची खुशी करचें म्हजें कान आनी जेवण म्हूण तो सांगता. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत देवाची खुशी कितें म्हणून वळखून घेजय तर आमी देवाचें उतर वासीजय. देवाचें उतर वासून तें नियाळ करी जय. आनी नियाळ केल्लें तें देवाचें उतर आमच्या चलत्या जिवितांत तें आमी रुता करी जय. आनी त्या प्रकार आमची जिणी मांडून हाडी जय. हें केल्ले वरवीं आमी अनेक वस्तूर घालूंक शकता आनी चड भाग्यवान जावंक पावता. निमाने मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, भाग्यवंत जावंक आनी एक नेसन आसा. तें नेसन जावन आसा मनशान मनशापणान जियेवचें. मनशान मनशापणान जियेवचें. द ग्लोरी ऑफ गॉड इज मॅन फुल्ली अलायव म्हणटा सा इरेनियस. जेन्ना एक व्यक्ती संपूर्ण मनशापणी जियेता तो देवपणांत वांटेली जाता. केदळ एक व्यक्ती संपूर्ण मनशापणान जियेता तो देवपणांत वांटेली जाता. त्या देखून मगाच्या भावन आनी बनीन, आज मनीस मनशापण खंय गेला म्हणून चुकळना. आज मनशाचें काळीज दाड्डें जालां, दोळे गैरे जाल्यात, खान दाट जाल्यात. आमचे लागीं सेंटिमेंटां नात, भोगणां नात, इमोशन्स नात, फिलिंग्स ना. एका रितीन यंत्रा बरी मनीस जिवन आसात. यंत्र जाल्यार मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमी भाग्यवंतपणी जियोंक जायना. बगार आमचें मनशापण आमी वळखून घेजय. आनी ह्या मनशापणांत आमी जियेल्या तर खंडी जावन आमच्या चलत्या जिवितांत आमी भाग्यवंतपणा दिवशी वा पवित्र जावंक साध्य आसा. पवित्र जावंक भाग्यवंतपणे जियोंक बाळोक जेजू आमकां एक आदर्श. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, शेगुणांनी बरलोलो सदांच ताच्या जिवितांत देवाची खुशी कितें म्हूण जाणा जावन त्या प्रकार तो जियेलो. आनी संपूर्ण मनशां परी तो जियेलो. देव जावन तो आसलो तरी मनीस जालो आनी एका संपूर्ण मनशां परी संपूर्ण मनशांपणान तो जियेलो. त्या देखून ताच्या मुखामळाचेर मनशांक देवपण दिश्टीक पडलें. जर आमी आमच्या चलत्या जिवितांत ही नेसना नेसता तर मगाच्या भावन आनी भयणीनो, खंडी जावन चड आनी चड आमी आमच्या चलत्या जिवितांत पवित्र जावंक साध्य आसा. भाग्यवान जिणी जियोंक साध्य आसा. तर तस्स बाळोक जेजू आमी आमच्या चलत्या जिवितांत ताचे गुणा देणी शेगुणा आमची करगन. ताणें नेसलें तें वस्तूर आमी नेसोन भाग्यवंतपणी जिणी जियोंक पवित्र जावंक जाय आसली कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी भक्तीपणी मागून घेवया. आमेन. उबी रावया. मोगळ भाव भयणीनो, क्रिस्ताक नेसोन क्रिस्तचे वळख
खरेपणी समजून घेवन आनी क्रिस्त बरी शांती पंचोडूंक आनी तशेंच आमच्या जिवितांत हेर सबार गजो आसात त्या गजां खातीर आतां आमी सरेस्परा देवा लागीं मागया. पदवेदार बापा, तुवें विसून काडल्या बाप फ्रांस गोवळी बाप आनी अत्मीक वडिलांक तुजे थंय उबारता. मनीस जाल्ल्या तुजे मनशापण ताणें खऱ्यान न्हेसूंक आनी सर लोकांक मोगान जतनेन सांबाळूंक अत्म्यान तांकां बळवंत कर म्हूण मागता. विविध जाती कातीचो लोक सांगाता जिवनच्या आमच्या देशाक तुजे थंय उबारता. आमच्या देशाच्या मुखेल्यांनी जबाबदाराच्या हुद्द्यार आशिल्ल्यांनी देशाच्या उदरगतेक पूरक योजना मांडूंक आनी सर लोकांक सांगाता चलोवच्या मुखेल्यांक येलिसवान लोकांक विसून काडूंक मना उजवाडाय आनी तुजे कृपेचे बळ आमकां दी म्हूण मागता. कुटुंबा जिविताक वेंग मारल्ल्या समेस्त आमच्या क्रिस्ती भावंडा बसत आमी दिनवासता. कुटुंबांत क्रिस्ताक पयलें स्थान दिवन संस्काराद्वारी क्रिस्ताक न्हेसून उर्बेस्त कुटुंबा जिवीत रुता करचे वाटेर तांकां थिरासण संतोष आनी समाधान लाभय म्हूण मागता. तूं सर देण्यांचो दातार, एकामेका हाताक हात दिवन बाळोक जजूक मान करूंक आदार लाभयल्या समेस्त दानीक हिता चिंतकांक स्वयंसेवकांक आनी वेगवेगळ्या रितीन सेवा आदार दिल्ल्या समेस्त उदार मनाच्या भावा भयणीचो त्याग आनी सेवा मानून घे आनी तांच्या योजनांचेर आनी वावराचेर आशिर्वाद घाल. त्या वरवीं सदांनी ताणी तुका लक्षिल्ल्यान अनुभव करूंक फावो कर म्हूण मागता. युवा जणांक समर्पिल्ल्या ह्या वर्सा बापा आमी मागता सरू आमच्या युवा जणां खातीर. सर्व युवा जणांची काळजां मोना आनी कुडी तुका समर्पण दिता. तांचो दुबाव पयस कर, भावार्थान गड कर, पवित्रपणांत वाडोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. आयच्या ह्या दिसा इतल्या व्हडा संख्येन तुज्या पुताच्या बाळपणाक मान दिवंक जमल्ल्या सर भावार्थी लोकांक तुजे थंय उबारता. सर पिडेस्तांनी तुजे थंय सकासाय जोडूंक, सर भुरग्यांनी कृपेचें जिवीत जियूंक, युवा जाणांनी उर्बेस जावन जिवीत फूड करूंक तुजो संगतांनी मार्गदर्शन लाभय म्हूण मागता. आमच्या कसकी गजां खातीर आतां आमी मौनपणी मागया. सर्गीच्या बापा, आमी भेटयलेली ही मागणी तूं दयेन मानून घे. तूं आमचो बाप जावन आसाय. तुज्याच संतीपणान आमी समेस्त तुज्या भुरग्यांनी जियेजय म्हणून तुजी आशा जावन आसा. आमच्या जिवितांत तुका खरी साक्ष दिवंक, एकामेका मोगान जियोंक, एकामेका आदार सोन, एकामेका भोगसून जियोंक कितें सोर गरजेचें गे तें तुज्या उदार काकृतीन आमकां भोव कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन.
म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदरा देव बापाक मानतात असलें जामनो मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें उदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी देयाळपणी मानून घे म्हणे आमी मागता. त्यास तुज्या पुता जिजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. आमचे काळजां उबारोया सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दीन वसोया. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदारांनी सस्नाच्या देवा सकाळी आनी सर तुय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वसो फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. जेजू वरवी आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां बू देलो. देवान मनशाक आपले हात उगाडले
आणि मुनीस नव्यांताच्या व्यंगेक आयलो. तुझ्या सस्नीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असत्काय. असे आमच्या विनाशी सैमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकोटो कितलो आजापांचो समेस मनशाक जिवी देवाचे. एका मनशा वरवीं फावो जाले. देखो सगळ्या देवदूतां सांगती आनंदान आमी तुझी स्तुती गायता. बापा खरोच तू पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजें जावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन स जीव आनी पवित्र पावन उब जाता. उदेंती जावन आसतना त्या पर्यान तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक खाशा पज्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कलते पर्यंत आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी आदल्यान तीन देणी त्यास पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचींच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समर्पता. तो परदेन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पवची. त्यास बरी जबान जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्नी करारचें रगत पातकांचें बुक्सणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशा बसोत तें वारावतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बाबा तसो गण पगटोया बापा. आमच्या सोडून बसो तुझ्या पुतान सुसलेल्या कस्ता मोरान असो ताच्या आनंद बरीत पुन्हा उज्जीवनपण असो आणि सर्गा सोडण्यासो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा. देखून आम्ही उपकारी काळजान
ये जीवित आणि पवित्र पावन दिता ते बलिदान तुका समर्पित हांव जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी सगळ जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका पेटयता तिचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोमे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सस्नेक दान तूं आमकां करूं आनी असे देवाचे माये भोव भगेवंत अहंकार मुरयेच्या तुज्या भगेवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्या दैजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा हे बलि वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण पावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा प्रांस आमच्या बागेंत बापाच्या आनी जेराड आयजाक आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस गवळी आनी मनियरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावतांत आनी प्रितीमोगान तीर कर. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसावन तुज्या रासांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सस्नाक दादोशी जातले म्हण आमकां भरवसो आसा. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सस्नाक दादोशी जातले म्हण आमकां भरवसो आसा. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सपोदवेदार बापा सवंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या स्वतंत्राची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें तें मागणें परतून आमी सांगता मनया सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रयतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कृतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय Thank you.
सोमिया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दोन मुतां म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचें न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भवर्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी रजवड सलयताय सस्तच्या सस्ना सोम्याची शांती आनी समाधान सदांच तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दियात मोगाळ भाव भयणीनो हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ले आमी समेस्त भागी Bye.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो सरपदीदार देव कनवाळ्यान आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालो आनी सोडून दिवसी जानवायची वळख तुमकां फावो करो बावर्थाच्या शिकोनेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या कन्यांनी तिरायेन वाडोवंक तुमकां कृपा दिव शांती समानाच्या वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोस मोगाळ देव तुमकां आपणाशी सलोवंक वरो आनी सर पदवीदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्माचो आशिर्वाद तुमचे देव आनी तुमचे समय सदां आसो वसुनिया क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा